एका अपघातांतल्यान सरकार शाणेच जाले ना। म्हापसा हायवे वयलो तार रोड पुला कडलो गॅप अजूनही भरून काडूंक नाशिल्ल्यान अपघातांक निमंत्रण दिवपाचे तयारीत आसा। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। कांय दिसा पयलीं तारीकडे जो हायवे आसा त्या हायवेचेर इको कारीचो अपघात जाल्लो आनी हांगासर ह्या हायवेचेर जी जागा आसा ती खंय तरी भरून काडपाक जाय म्हणून हांगासरल्या थळाव्यांचो डिमांड आशिल्लो। पूण आजून मेरेन एक्सिडंट जाल्या उपरांत सुद्दां ती जी स्पेस आसा ती भरून काडिल्ली ना। ती स्पेस ताच्या सकयल तार न्हंय व्हांवता। हेच्या फुडें जर थंय एक्सिडंट जालें जाल्यार गाडी डायरेक्ट उदकान पडपाची शक्यता आसा। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन ती जी स्पेस आसा ती आयज भरून काडपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयतात की अपघातांचें प्रमाण बरेंच वाडलां। गाडयांक चलोवपाक नियंत्रण ना। खंय तरी बेगीनच्या बेगीन आयज हेचेर कारवाय करून हो जो स्पेस आसा तो आयज भरून काडपाची गरज आसा। भौशीक बांधकाम खात्याचे पूल आसूं वा उदकाच्यो टाकयो वा पायपलायन एकदा घालून गेले काय फाटी वळून पळोवपाची हांका परंपराच ना। आणि सरकारी कामां म्हटले काय सांगला तितलेच करप ही वृत्ती ती तार रस्त्यार पळोवपाक मेळटा। मिडियान दाखयले बगर असली कामां जाग्यार घालचेच ना अशें सरकारान ठरयला काय कितें? गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।